आज दनपाराच्या जेवणाक हांवें काले सकट प्रिपेर केलें आनी कशें प्रिपेर केलें म्हण क्विक जावन सांगता. काळे पाकाटीचे लेपो हाडिल्ले ते आनी तशेंच फ्रिजांत एक जीवी पणस आसलो सो ताजें हांवें मॅरिनेशन रोविनास फीश फ्राय मसाला घालून केलें. वालचे भाजयेचें एक ल्हानशें वाज प्रिपेर केलें टेबलार सोबीत दिसता न्ही. उपरांत फीश फ्राय मसाला करूंक पियाव टोमॅटो आले लसूण आनी तरणी मिरसांग कोसोर करून दवरलें. आतां हे डिश काले म्हण तुमी म्हाका कमेंट्सान सांगाजे. तशेंच सकाळीं हांवें तयार केल्लें आंबाटी इल्लेशें आसा उरिल्लें. आतां पयलें हांव जिवी पणस मॅरिनेशन करून दवरलें भाजता नाल्लाल तेलान भाजून आसा. आतां उपरांत आनी एका कायलेंत हांव मसाला फ्राय करूंक पयलें मॅरिनेशन केलें. लायट फ्राय करन आसा, मस्त फ्राय करचें नाका. हें डिश हांवें पयले फावटी ट्राय केल्लें जाल्यार हांवें आजो प्रॉपर डिटेल्ड व्हिडिओ करूना केदाळे हांव रेसिपीज करतना बरें जाल्यार मात्र हांवें डिटेल्ड व्हिडिओ करन शेअर करचें. आतां ताजें इल्लेशें तेल आनी एका कायलेर घालून पियाव टोमॅटो आलें लसूण आनी तरणी मिरसांग कोसोर करून दवरलें. इल्लें करपेपारलें सांगता बरें करून भावोवचें. पावभाजी स्मॅशर या खंयचेय जडायेचें स्मॅशर आसल्यार तांतूं स्मॅश केल्यार आनीकी बरें जाता. म्हजे कडेन एक रुखाचें स्मॅशर आसा तांतूं हांव इल्लेशें वेळ स्मॅश करता. आतां स्मॅश करून जाल्ल्या उपरांत ताका इल्लेशें रोविनास फीश फ्राय पावडर परतून मॅरिनेशन हांवें तांतूंच केल्लें. आतां परतून जस्ट इल्लेशें घालून इल्लेशें उदक घालून एक ह्या रितीचें एक मसाला प्रिपेर करचें. आनी आतां भाजिल्ल्या मसले वयर दोनी कुशींनी घालून परतून लायट जावन इल्लें फ्राय करयेत. तुमकां मसालो भायर वेता म्हण जाल्यार तुमी केळंबेच्या खोल्यारी तुमी स्टफ करून भाजयेत. डिश खंयचें म्हण सांगूंक विसरनाकात. म्हजें जेवण पुरा तयार जालें. हांवें फर्स्ट टायम ट्राय केल्लें लेप्यांचें फ्राय मस्त टेस्टी जालां. नेक्स्ट टायम हांव तुमकां हाची रेसिपी करेक्ट जावन परतून एक पाटी व्हिडिओ काडून दाखयता. हें डिश खंयचें म्हण तुमी म्हाका सांगिचे. नेक्स्ट व्हिडिओ सांगता तुमकां मेळटली. बाय.